मुख्यमंत्री म्हणटा मायनिंग ब्लॉक्सांचे 3-4 म्हयन्यांत पावणेची सगळी तयारी, पूण कंपन्यो कामगार काडटा ताचें कितें, नवे बिडर गोंयकारांक घेतले म्हूण खात्री कितें, सरकाराचेर लक्षवेधीत फार। काँग्रेसीची सगळी वेंचणूक स्ट्रॅटेजी दिगंबराची, जिखिल्ले जाल्यार तोच मुख्यमंत्री आसपाचो ईडी घालून काँग्रेस फोडपाचे बीजेपीचे अजून यत्न, प्रभारी दिनेश गुंडूराव हेड ऑन। काँग्रेसीतूच आसा विरोधी पक्ष फुडाऱ्याच्या पोस्टात इंट्रेस्ट ना, सीएलपी बसके उपरांत मायकल उलयलो, पत्रकार परिशदेत येवंक ना म्हूण अपात्रता याचिका घालप खंय बरोबर न्ही। वास्को नॅशनल हायवे आनी फ्लायओव्हराक सीआरझेड दिल्ल्या मंजुरीन हस्तक्षेप करपाक एनजीटीचो न्हयकार, काम जवळजवळ पुराय जाला म्हूण एनजीटीच्या आदेशान नोंद। गोंय आनी कोकण भागात हे 3 दीस मोठ्या उटंगाराचो रेड अलर्ट, 15 ते 16 जुलयाक ऑरेंज, हवामान खात्याची शिटकावणी, गोंयांत पावस तेकत आयलो 70, सरासरी परस 28% मायज। जीएसआयडीसीचे प्रकल्प कोविडात हुमकळ्ळे, खर्चूय वाडलो, आता सरकारान कॉन्ट्रॅक्टरांक फिक्स केल्ल्या 2023ची डेडलायन हुमकळिल्ल्या प्रकल्पाचे विधानसभेत इश्यू। खेळा प्रकल्प ग्राउंड पीपीपी तत्वार वेवसायीक गजालींक वा थळाव्यांक उक्ते करूंक सरकार तयार, मुख्यमंत्र्याची जाप, खेळा प्रकल्पांचे मेंटेनन्स ना, थळाव्यांक उपेग ना, विधानसभेत इश्यू। राष्ट्रपती वेंचणुकेची तयारी गोंयांत सुरू, दिल्लीच्यान वेंचणूक आयोगाचे अधिकारी बॅलेट बॉक्स आनी हेर सामान घेवन पावले गोंयांत, 18 जुलयाक वेंचणूक। पंचायत वेंचणुकेत ओबीसी रिझर्वेशन, सरकारान काडली अधिसुचोवणी, खंयच्या खंयच्या 19 समाजाक ओबीसी रिझर्वेशन फावो जाला ते नमूद, वेंचणूक 10 ऑगस्टाक। ओडीपी विशीं तज्ञ समितीचो रिव्ह्यू रिपोर्ट विधानसभेत, पर्रा नागवा ओडीपीच्यो गैरगजाली रिपोर्टात मंत्री म्हणटा कारवाय जातलीच, हरकतींक 60 दीस जबाबदारी थारावंक आयएएस अधिकाऱ्यांची समिती। म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा एमपीडीएचो नवो अध्यक्ष, नेव्हीची एनओसी घेवपाक मुरगांवकारांक जाता त्रास, सरकाराक कळयतलो, तोडगो काडटलो म्हूण जोशुआचें आश्वासन। गोंय सरकाराचे मार्केट आनी केंद्र सरकाराची एकूण रिणां 23,270 कोटी, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची विधानसभेत लेखी जाप, युरी आलेमावान केल्लो प्रश्न। बीजेपी सगळे आमदार विकत घेवंक शकता, मात आपाचे 2 घेवंक जमचे ना, आप म्हणटा विधानसभेत युनायटेड अपोजिशन नाच, दिगंबरान लोकां मुखार कारस्थानाचो खुलासो करचो। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 13,615, ऍक्टिव्ह केशी 1,31,000, फाटल्या 24 वरांत 20 जाण सोंपले, गोंयांत 109 केशी, ऍक्टिव्ह केशी देंवन पावले 825. मायकलाक अपात्र करूंक काँग्रेसीचो सभापती कडेन नेट, मायकलाच्यो सीएलपी वासनिका कडेन गाठी भेटी, तरी काँग्रेस फाटीं सरना, सभापती म्हणटा अधिवेशन जावन पळोवया। आझादी का अमृत महोत्सवा खाला हर घर तिरंगा उपक्रम, लोकांक घराघरांनी राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबोवपाक करतले प्रोत्साहित, 11 ते 17 ऑगस्ट मेरेन मनयतले स्वतंत्रताय सप्तक। उद्धवाचे शिवसेनेचो यू टर्न, एनडीएची राष्ट्रपती पदाची उमेदवार द्रौपदी मुर्मूक तेंको, शिवसेना खासदाराची फूट आडावंक ठाकरे शिवसेना महाविकास आघाडीच्या उमेदवारा आड। राज्यात एकाय सुवातेर मायनिंग सुरू ना, मुख्यमंत्र्यांची विधानसभेत लेखी जाप, ऑक्शना खातीर सल्लागार नेमपाची प्रक्रिया चालू आसा। रस्ते पेड्ड्यार जाला ताची जबाबदारी संबंधित कॉन्ट्रॅक्टरांची, तेच सारखे करतले, मुख्यमंत्र्यांची विधानसभेत जाप। मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 250 पॉयंट्सांनी वाडलो, पावलो 54,000 वयर, निफ्टी 16,100चेर.